सामाजिक न्याय आणि सामाजिक न्याय जर मेळटलो जाल्यार गुंडगिरी पयली बंद जावपाक जाय. जे गोष्टी आज गोंयांत चल्लात ते बंद जावपाक जाय. त्या खातीर मुख्यमंत्र्यान काम करपाची आवश्यकता. हांवें काही ताका प्रश्न विचारले ताचें आन्सर ना, एक्शनूय घेना आनी आन्सरूय दिना, हेचो अर्थ कितें? एक तर ताणें एक्शन घेवपाक जाय आनी आन्सर तरी दिवपाक जाय, हें बरोबर न्हय म्हणून आमी मान्य करता. आमी जो विशय काडला कोणाक त्रास दिवपा खातीर काडना, ड्रग्साचो किंवां इतर. आमी जो विशय काडला हें बंद जावपाक जाय. आमकां तें मुख्यमंत्र्यान बंद करचें, भारतीय जनता पक्षाच्या कोर कमिटीन बंद करचें, किंवां युनियन मिनिस्टर ऑफ होम बापू अमित शान तातूंत लक्ष घालून बंद करचें. आमकां कोणाक त्रास दिवपाचो ना, कारण युवा पिढी बर्बाद जाता हें प्रायम मिनिस्टरान म्हटलां. ह्या हातूंत ड्रग्स का फैलाव मोठ्या प्रमाणांत जाता, युवा पिढी खूब जानात म्हणटाय हें प्रायम मिनिस्टरान म्हटलां. आनी प्रायम मिनिस्टराचें आमी लक्षांत घेवन काम करपाचें, सगळ्यांनी एकत्रीत काम करपाची आवश्यकता आसा. ही टिका न्हय जाल्यार हें म्हजें मुख्य सजेशन मुख्यमंत्र्याक आसा आनी ताणें ताजेर एक्शन घेवपाची आवश्यकता आसा.